कोलवाळे हाऊसिंग बोर्डाच्या बिल्डिंगची दशा झाल्या. सेफ्टिक टँक सारखे ना, उदका पुरवण धड ना, बिल्डिंग नवी असूनही टॉयलेटी बाथरूम धड ना. परिस्थिती सापूच बाबत जाल्ल्यान थंयचे लोक बेजारल्यात. कंप्लेन केल्यार इंजिनियर फक्त तोंड दाखोवन वतात, काम कसलेंच जायना. आनी मिनिस्टर करता नव्या हजारांनी फ्लॅटांच्यो गजाली. And we are in process of developing nearly 1,700 flats, single bedroom and double bedroom in Kolwale. Along with that, in South Goa, we have already acquired occupancies in Davoli, which was long pending issue with the panchayat. There we are going for sale of those flats. And besides that, there are other plots also in Kankon, in Shelde, which we are thinking of developing for the economic for the homeless. हाऊसिंग बोर्ड मिनिस्टर 2,000 फ्लॅट बांधपाचो घोषणा करता. मात हाऊसिंग बोर्डाच्या नव्या बिल्डिंगेच्या बांधकामाचो स्टँडर्ड हो. कोलवाळच्या हाऊसिंग बोर्डाच्या बिल्डिंगेची परिस्थिती पळयात. बिल्डिंगेक एक वर्स जाता थंय बिल्डिंग निखळूंक लागली. सेफ्टीक टँक, उदक, बाथरूम कसल्योच एमिनिटी धड ना. फुडें आमी कितें करपाचें मागीर? आतां प्रॉब्लम जालें स्टार्ट जाल्यार फुडें मागीर कितें करपाचें? फुडें पयशे खुशी घालपाचें, खुशी घालपाचें. आमी लोन घेतला बँके कडल्यान, कोण 20 वर्सांक, कोण 15 वर्सांक लोन घेतला. आनी एका वर्सान धरलें कंडिशन जाल्यार मागीर फुडल्या 15 वर्सांक, 10 वर्सांक कितें जातलें कंडिशन? तें मातशें तेंचें लक्ष घालचें आनी आमकां एक सोल्युशन कितें काडून तेंच्यांनी कितें करचें बेगीन विचार करून. ती आमी सगळ्या बाकीची कंप्लेन तेंकां दिल्या आमी कोणाक, हाऊसिंग बोर्डाक. तशेंच आमी हे बिल्डिंगेन एक टाकी, 2,000 टाकी आयल्ली. ते टाकी फुटल्या, तिका डॅमेज आयलेली ती. ते म्हणटा आमी घालता घालता 1.5 म्हयने आतां घालता. हांकां उदीक थंय पियातलो जाल्यार परत परत तेंकां मोटर चालू मारचो पडटा. एक टाकयेचेर कितले सेव घालतले सांग पळया. रोकडो तेंकां त्रास न्हू सगळ्यांक तो. तेका आमी मागला, परत आमी मागता तेंचे कडेन की तेंच्यांनी ती टाकी बेगीन घालून दिवची. 1.5 म्हयनो जालो हांगा उदकाचो प्रॉब्लम जाता, परत परत पंप स्टार्ट मारचो पडटा. आमी आतां 6 जाणां आहात. इन फ्युचर मागीर बायचान्स भरलें सगळें, मागीर कितलो त्रास जातलो म्हाका. एक एक वरान स्टार्ट मारचो पडटलो पंप. म्हणून हांव तेंच्या कडेन मागता की मातशें बेगीन ही टाकी घालून घेवपाची. कंप्लेन केली आनी मागीर तेंच्यांनी एक्शन घेतलें आनी फोडून दवरलें. 4 दीस जाले आनी आतां आमकां बाथरूमाक बी वचक जाय जाल्यार दुसऱ्यां कडेन दुसऱ्या बाथरूमाक जावचें लागतलें. रातचे बीन भायर वचाचे लागतले. वर्सा भितर कन्स्ट्रक्शनाची ही दशा आनी वेल्यान मेंटेनन्सूय ना जाल्यार लोकांक अफोर्डेबल हाऊसिंगाच्या नांवान सवाय भितर प्लॉट दिवन कितें फायदो? प्रुडंटा खातीर कोलवाळे सावन श्यामसुंदर फडते. घेऊ एक ब्रेक.